काल इकरांक सुमार अकस्मात ओणवतूच कोसळून सकला पडली. दोन्ही बेडरूम गेले. दोन्ही बेडरूमात फ्रीज आसली, गॉड्रेज आसली, आलमारी आसले, सगळे तेंचेर पडले. सगळे चिरे इट सगळे आख्खी ओणव तेंचेर पडले आनी सगळे चिऱ्या जावन गेले. ती ओणत आसली ती कसली मातयेची कितें? वत चिऱ्यांची वत इटांची. कित्याक लागून पडली म्हणटा तुमी? 3 दीस रेगुलर पावस पडलो आनी सगळे फूक मारून पडले ते. पूण ही ओणत पडली आनी कोणाक कितें जालां बी तुमगे हेका? आमी कोण नासली. आमकां नेबरान फोन मात्रच आमी येयली पळोवपाक आनी सगळे उदीक भितर पडटा तें पळोवन आमी कार्पेट हाडून घायली. आतां तुमकां कितलेशें लुकसाण जावचें दिसता? जातलें 80,000 पण. आतां तेतून पोना कितें कितें आसा म्हण तुवें? जायतें सामान आसलेलें. सगळें सामनाचे सगळे पडले ती पडोन. आतां आरमारी आसलेली? आलमारी मदराच्यो 2 आलमारी आसल्यो, 2 गॉड्रेज आसल्यो, फ्रीज आसलोली आनी जायतें सामान आसलें बेडरूमान. हरशीं घरांत कोण रावनात? कोण ना. आमी आसली 15 ऑगस्ट येयल्ली आमी. हरशीं तुमी खंय रावता? हांव सांतिस्तेव रावता. ओके. पूण हें घर खाली आसा? हय खाली म्हणजे माय रावताली. माय एकटी पडटा म्हणून हांव मांयक आमगेर घेवन गेलें. ती 78 इयर्स. ओके. ती एकटी पडटा म्हणून हांव आमगेर घेवन गेलें ती. आतां ही फायर स्टेशन टीम केन्ना येयले? राती येयल्ले. राती येयले तेन्नाच्यान आतां परत येवन ते परत येवन सगळे साफ करता.